देव बरो दीस दिवं तुमकां समेस्तांक. आतां पणसाचें सीजन. आमी पणसाचे पोळे कशे करचे ते पळया. पणसाचे पोळे करूंक हांवें 1 कप पणसाचे गरे काडून गेल्यात. वो रोसाड पणस तुमी कापो पणस काडून गेल्यारय जाता. हाका 1 कप सुरय तांदूळ 4 ते 5 वरां भिजत घालीचे. ते भिजत घालून रेडी दवरला हांवें. ताका कालदें कप नारळ, 2 टेबल स्पून गोडाचो पिठो, 4 येळो, मीठ रुची प्रकार हें सगळें घालून आमी आतां वांटून काडया. रोसाळाचे गरे तिके घट्ट आसा ते मस्त मोव नांत. 15-20 गरे घालून गेल्यार जालें. 1 कप गरे 1 कापो गरो जाल्यार तुमी कातरून घालीचे. तांदूळ, गोडाचो पिठो, नारळ, मीठ रुची प्रकार. मस्त मीठ घालनाका ताका, गोडांत इल्लेशें मीठ आसता. मागीर जाय जाल्यार साकून पळया. येळो काय इल्लेशें उदक घालून वांटून हाडटा. मिक्सी दुल्लें उदक आमी ताका घालून आतां पोळ्याच्या पिठाक हळट करया. हें हळट जाल्लेंत आमी 5 ते 6 घंटे पुगोवंक दवरीचे. हें नारळ आसल्यान तिकेशें पुगता, जोर पुगाचे म्हणून ना. मागीर आमी पोळे करचे. पिठाचें हळट तिके पळया. 6 घंटे आमी दवरया. थोडे फावटी अशेंच करूंकय जाता, पूण ताका तितकेशें पुगयल्यार तितके मोव जातात. त्या देखून आमी दवरचें. 8 घंटे उपरांत पळयल्यार पीठ बरें पुगोवन आयलां. आतां आमी ताचे पोळे करया. उजो मिडियमाचेर दवरून इल्लेशें पीठ आमी घालया कायली वयर. कायल तापाचे बरी. ताचेर दोळे पडून येताना दांपून दवरया. पोळो भाजून आयलो म्हणटाना इल्लेशें तूप ताच्या वयर घालया. हे पोळे कितले बरे जाल्यात पळया. बरे कॅरमलायज जाल्यात आनी टेस्टी बरी आसताची. हाका चटणीची गरज ना. अशेंच खाव येता. अशे पोळे करून पळया. बारीक बरे जातात. आनी कशे जाले म्हणून कमेंट्सा थ्रू म्हाका तिळशिया. तुमकां ही रेसिपी लायक जाली तर तुमच्या कुटुंबदारां कडेन इष्टमंत्रां कडेन तुम्ही शेअर करा. आनी एका बऱ्या सांप्रदायिक व्हिडिओंत आमी मेळया. तवळ म्हणसर तुमकां समेस्तांक
देव बरें करूं. टेक केअर. बाय बाय.